गोवा 365च्या कोंकणी खबराचित्रात येवकार हांव जवाहर बर्वे. पळयत खबरो विस्तारान. गोवा पंचायत राज कायदो 1994तले 7वे दुरुस्ते प्रमाण गोंयच्या 12 तालुक्यांतल्या 186 पंचायतींच्यो वेंचणुको नदरे मुखार दवरून पंचायत वाठार विभागून घालपाची आनी राखीवताय दवरपाची प्रक्रिया गोंय राज्य वेंचणूक आयोगान सुरू केल्या. ते खातीर मामलेदार, जोड मामलेदार, अव्वल कारकून, हेड क्लार्कांक नियुक्त केल्यात. सचिव महादेव आरोंदेकरान ते विशींची माहिती दिली. पळयत. सेक्शन 7 अमेंडमेंट जाले आणि त्या प्रमाणे ते रुलाचे डिलिमिटेशन, रिजर्वेशन स्टेट इलेक्शन कमिशनान करचे अशें म्हणून गव्हर्मेंटान डिसायड केले. ते स्टेट इलेक्शन कमिशन इन कन्सल्टेशन विथ गव्हर्मेंट आमी कितें करता पळय ते प्रपोजल गव्हर्मेंटान वचून गव्हर्मेंटान एक्सेप्ट केल्या उपरांत ते एडमीट जातले. आनी हे डिलिमिटेशन करपाक लागून प्रत्येक मामलेदार आनी जॉयंट मामलेदार हांकां ERO म्हणून अपॉयंट केले. तशेंच त्यांच्या ऑफिसान जे अव्वल कारकून आसा, जांकां हेड क्लार्क आसा, तांकां एसिस्टंट इलेक्टरल रजिस्ट्रेशन ऑफिसर्स म्हणून अपॉयंट केले आनी तेंच्यांनी हे डिलिमिटेशन प्रोसेस केला. हो डिलिमिटेशन प्रोसेस तेंच्यांनी काल कंप्लीट केला आनी आयच्यान तो पब्लिकांक ओपन आसा. आमी हे ERO 12 तालुक्यांनी 21 EROs अपॉयंट केला, इलेक्टरल रजिस्ट्रेशन ऑफिसर्स. ते जावन आसा मामलेदार, जॉयंट मामलेदार आनी 21 असिस्टंट रिटर्निंग असिस्टंट इलेक्टरल रजिस्ट्रेशन ऑफिसर्स. ते जावन आसा हेड क्लार्क आनी अव्वल कारकुन्स. पंचायत वॉर्ड्स त्या प्रमाणे कॉन्स्टिट्यूट केल्लेले आसा एज पर द क्रायटेरिया मेन्शन. आतां फुडें तांकां क्रायटेरिया आमी दिल्लो आसा, कितें वॉर्ड करपाक कितें कन्सिडर करपाक जाय पळय ते. आमी इलेक्शन कमिशनान जो रोल तयार केल्लो आसा फॉर असेंब्ली इलेक्शन्स, तोच रोल घेवन हे वॉर्ड डिझायन केल्ले आसा. जो रोल 1 जानेवारी 2022 पब्लीश जालो आनी जो सप्लिमेंट 28 जानेवारी 2022 पब्लीश जालो. हे दोनी कंबायन करून वॉर्ड डिझायन केल्ले आसा. सो दॅट दोज वोटर्स जे वोटर 28 जानेवारीक पासून एनरोल जाल्या तांकां पासून वोटींग रायट मेळटलो. आनी तितून आमी सगळीं सेक्शनां, सगळे पार्ट्स इन्क्लूड केल्या इन कन्सिडरींग देर वॉर्ड्स. आनी हे वॉर्ड करच्या टायमार तांकां सांगलां आमी जॉग्राफिकल कंटिन्युटी, मागीर नॅचरल बाउंड्री, वॉर्डाची बाउंड्री आसा ते मॅप करून जॉग्राफिकल कंटिन्युटी करपाची, तशेंच नॅचरल बाउंड्री कन्सिडर करपाची आनी टोटल वोटर्स. जर त्या 5000 वोटर्स आसा आनी थंय जर आमकां नो वॉर्ड करपाक जाय जाल्यार इट शूड बी इक्वली डिवायडेड. इक्विटेबल डिस्ट्रिब्युशन शूड बी देर. इफ इट इज नॉट पॉसिबल, म्हणजे इक्विटेबल डिस्ट्रिब्युशन जायना, इक्वल वोट्स जायना, जर दॅर इज जॉग्राफिकल बाउंड्री कंटिन्युटी मेळना जाल्यार मायज कमी जावं शकता वोटर्स. देर आर सर्टन एरियाज, म्हणजे एक आमचे तशें तिला हांगासर नेतुर्ली हिली एरिया आसा, थंय हार्डली 112 कितें वोटर्स आसात. थंय आनी आमकां कोणाक अटॅच करपाक मेळना बिकॉज इट गोज बियॉन्ड 2 किलोमिटर्स. वोटर्स शूड नॉट बी मेड टू ट्रॅवल बियॉन्ड 2 किलोमिटर्स. त्या खातीर 2 किलोमिटरच्या वयर त्यान वचपाक जायना म्हणून तांकां थोडे कडेन एक वोटर्स कमी आसूं शकता. ना जाल्यार वी हॅव ट्रायड टू इक्वल सगळ्याक डिस्ट्रिब्यूट करपाक सांगलेलें तांकां आनी त्या प्रमाणे तांच्यांनी डिझायन केल्लें आसा. काँग्रेस आनी मोगोपान दाखल केल्ल्यो याचिका मुंबय उच्च न्यायालयाच्या गोंय खंडपीठान आयज भायर आयल्यो. 10 काँग्रेस आनी 2 मोगोपा आमदारांनी भाजपात प्रवेश केल्ल्यान तांकां अपात्र करचे अशें मागपी याचिका दाखल केल्ल्यो. न्यायमूर्ती मनीष पितळे आणि न्यायमूर्ती RN लड्डा हांचो आस्पाव आसलेल्या मुंबय उच्च न्यायालयाच्या गोवा खंडपीठान आयज 2019 भाजपात प्रवेश केल्ल्या काँग्रेसीचे 10 आमदार आणि MGPच्या 2 आमदारां विरोधात आशिल्ल्या याचिकांचेर निकाल दिलो. जी आम्ही रिट पिटिशन फायल केल्ले चॅलेंजिंग द ऑर्डर ऑफ द स्पीकर wherein the speaker had dismissed our disqualification petition. ते हायकोर्टान आमचे पिटिशन डिसमीस केला. सो बेसिकली जी स्पिकराची ऑर्डर आशिल्ली ती ऑर्डर अपहेल्ड केला आणि आमचे पिटिशन डिसमीस केला. आणि वीच मिन्स दॅट जे 10 काँग्रेसाचे MLA आणि 2 MGPचे MLA आशिल्ले तांकां ते डिस्क्वॉलिफाय जावना अशें हायकोर्टान म्हटलां. MGPचे जावना. दोनूय पिटिशनां आयज आशिल्ली जजमेंटाक. सो जजमेंट प्रोनावन्स केला आणि दोनूय पिटिशनां डिसमीस केला. तर आता कितें नेक्स्ट स्टेप कितें आसतलें तुमचें? आता आमी हे जजमेंट पयलीं वाचचें पडटलें कितें एक्झॅक्टली बरयलां तें. बट आमी डिसिजन घेतलां की ते आमी सुप्रीम कोर्टान चॅलेंज करतले. ह्या ऑर्डरीन जें कितें देशांत चल्लां ताका एनकरेजमेंट दिवपा सारको एक परिस्थिती जाल्ली आसा. आतां ती एक्झॅक्टली ऑर्डर कशी आसा, कितें आसा तें आमकां वाचले बगर कळचें ना. पूण
जे लोकांचो पब्लीक मॅन्डेट जो आसता तो मॅन्डेट चेंज करपाक सो पावर आयज ह्या ऑर्डरीन आमदारांक दिल्लो आसा. सो जो एक ज्या स्पिरिटान 10th शेड्यूल हाडले कित्याक ह्या देशान की कोण तरी उठ्ठाले आनी वचून दुसरे पार्टीक जॉयन जाताले आनी लोकांचो जो मॅन्डेट आशिल्लो तो चेंज करताले. ज्या खातीर वोटींग केल्या लोकांनी ते चेंज जाताले. आनीक आयज देशभरान आमी पळयल्लें आसा की कशें करून लोक वोटिंगाक एक पार्टीक दितात आनी तेजे नंतर दुसरोच सरकार त्या आमदारांक फोडटा आनी आपलो सरकार सत्तेर दवरता. सो हें सगळें जर क्लियर जातलें जाल्यार ही ऑर्डर आमकां चॅलेंज करपाक पडटली. आनीक एक क्लियर मॅन्डेट म्हाका दिसता सुप्रीम कोर्टा कडल्यान घेवचो पडटलो की एक्झॅक्टली 10th शेड्यूल is to encourage the defection, is to encourage the merger, or it is to prevent that. That the Honorable Supreme Court will have to make it clear the very intent of this 10th schedule, the spirit of the 10th schedule, the purpose of the 10th schedule, whether it is to encourage such type of mergers and the defections and to overturn the mandate of the people, or it is to set it right. ह्या निकालाचेर प्रतिक्रिया व्यक्त करतना याचिका घालपी GPCC अध्यक्ष गिरीश चोडणकारान सांगलें की ते ह्या आदेशाक सर्वोच्च न्यायालयांत आव्हान दितले. हो आदेश फकत गोंयांतच न्हय जाल्यार देशभर वायट देख घालून दितलो आनी वेंचून आयिल्ल्या लोकप्रतिनिधींक पयशे घेवन जनादेशाच्या विरोधांत वचपाक प्रोत्साहन दितलो अशेंय तांणी सांगलें. जी ऑर्डर ऑनरेबल हायकोर्टान दिल्ली आसा आमची पिटिशन डिसमीस करून ती is on unexpected lines, and we are going to challenge it Supreme Court because the very existence of political parties is in the question, and the politics that is taking place all over country today, it will encourage the kind of politics of Narendra Modi government at center. With the use of money, they can change the mandate of the people. So this actually order goes against the existence of political parties and existence of democratic values. So it is setting a bad precedence in the country where after the elections, few MLAs can come together and take a decision irrespective of what political party which has nominated them as a candidate, with which this candidate got elected with the party's programs, party's manifesto, party's agenda and symbol. Irrespective of that, the few MLAs will join together. They may take money from the party in power and can break away. So this is going to set a bad precedence, not only for the Congress party, but all the political parties across country. And we definitely needs to challenge it and Supreme Court, because very spirit of the 10th schedule has been destroyed by this order. The purpose of the 10th schedule is to prevent defection. The very spirit of the 10th schedule is to prevent this horse trading, and that is why I think it's a necessary that this order needs to be challenged. It is something which will be cited as a precedent across the country. Obviously, yes, there is earlier one judgment of full bench of the Punjab and Haryana High Court. As of Bombay High Court, there was no judgment directly on the 10th schedule, but there was a judgment in the context of one municipal law which is basically modelled on 10th schedule, wherein the full bench of this Honorable High Court, the Bombay High Court itself, had taken a view that for a valid merger, both the things are required. That is the merger of the political party as well as the agreement of the 2/3 of the legislature party. That was the view of the full bench. We had cited that before the High Court. Even then the court has taken a different view. Obviously there must be reason for that, which we'll come to know only once we read the judgment. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिग्स. घेऊया एक लहानसो विसव. 365 खातीर विलियम रॉड्रिग्स. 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 365 खातीर वि
विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. फाटल्या 24 वरांत भारतात 14,148 नव्या केशींची नोंद जाल्या, जी कालच्या मनान 6% कमी आसा. 302 जाणांक मरण येयलां. जाल्यार गोंयांत कोरोनाक लागून दोगांक जीव वगडावचो पडला. फाटले सेगीत 18 दीस दिसपट्ट्यो कोविड-19 केशी 18 लाखा सकयल आसात. जाल्यार एकूण कोरोना केशींनी 0.35% एक्टीव केशी आसात. जाल्यार राष्ट्रीय कोविड-19 बरे जावप्यांचो आंकडो 98.46% जाला, अशें भलायकी मंत्रालयान सांगलां. जाल्यार फाटल्या 24 वरांत एक्टीव कोविड-19 केशींनी 16,163 केसींचो उणाव पळोवपाक मेळटा. भलायकी खात्या प्रमाण दिसपट्टो पॉझिटिव्हिटी रेट 1.22% जाला, जाल्यार सप्तकी पॉझिटिव्हिटी रेट 1.60%चेर पावला. गोंयांत दिसपट्ट्यो सुमार 50 नव्यो केशी पळोवपाक मेळटात, जाचे वयल्यान राज्यांत कोरोनाचो थरार कमी जाल्ल्याचो दिसून येता. पूण आजुनूय राज्यांत कोरोनाचे बळी वचत आसात. भलायकी खातें सांगता ते प्रमाण जांकां मरण आयलां तांच्यांनी वासिनां घेवंक नात वा तांकां कितेंय दुयेंत आसूं येता. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. हवामान खात्याच्या अदमासा प्रमाण राज्यांत उण्या तापमानात वाड जाल्ली पळोवपाक मेळटा, जाका लागून काल उण्या तापमानात 2 डिग्रीन वाड जाल्ली. कालचे उणें तापमान 22.4 डिग्री सेल्सियस जालें, जे फुडल्या 4 दिसांक थीर उरतलें. आयचें चडावत आनी उणें तापमान 32 ते 21 डिग्री सेल्सियस जातलें. फुडल्या 5 दिसांक हवामान गरम उरतलें. कांय वाठारांनी दंव आनी धुकें दिसूं येता. आयज मळब नितळ उरतलें. नुस्तेमारी करप्यांक खाशेली शिटकावणी ना. आनी आयचें हें कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. कोविड आनी त्याचे नव्या व्हेरियंटाचे फाटभुंयेर घेवया जतनाय, वापरुया मास्क, दवरुया सोशल डिस्टन्स आनी सांबाळुया भलायकी. मेळुया परत फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोंयचो बुलंद आवाज गोवा 365. मोग आसचो.